नानोडा अस्नोडा रस्त्यान शेवटाक बळी घेतलोच। 21 वर्षा पिरायचो तरणाटो नानोडा सावन अस्नोडा एक्टिवाचेर वयतालो। मुळगावच्या नागोबा देवळा लागसर तेका अपघातात मरण आयले। साइन बोर्ड नाशिल्ल्याने अपघात जातात। काय महिन्या आधी हो विषय गोवा 365 सरकारचे नदरेक हाडून दिल्लो, पण संबंधित खाते सुस्तेला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही सध्याचे उभे आसात ते नांदोडा आणि अस्नोडा या रस्त्यामध्ये जे जंक्शन आसा, वन वे आसा रस्तो, एकीकडे लोकांक येवपाक मेळटा आनी एक कडल्यान टू वे आसा। काल एक एक्सिडेंट जालो, तातून 21 वर्सां पिरायेचो एकटो भुरगो काल हांगा एक्सपायर जाल्लो आसा। एक एक्सिडेंट जालो। आमी फाटी स्टोरी केल्ली की हे जंक्शन जे आसा सामकें धोकादायक अशें आसा, कित्याक तर चोर्ला घाटांसून ज्यो गोंयान गाडयो येता त्यो सामक्यो फास्ट येता हांगांतल्यान, आनी जंक्शनाचेर जे सायन बोर्ड्स आसा ते सारके नासल्या कारणान तांकां कांयच कळना आनी ते सामके नो एंट्रीच्यान घुसता। त्या खातीर खुबशे एक्सिडेंट ह्या जाग्यार जाल्लेले आसा। हांगा हे नागोबाचें देवूळ आसा, तेच्या मुखारूच हे जंक्शन, थंयसर खुबशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसा। फाटीं आमी स्टोरी केल्ली की हेजेर सायन बोर्ड व्हडले घालपाचे म्हणून, पूण ताचेर कोणीच लक्ष दिवना, ना पंचायतीन, ना ट्रॅफिक पुलिसांनी आनी सरकारानूय। आतां निवडणुका आसा आनी कांयच कितें जावपाची शक्यता ना, पूण कालूच एक्सिडेंट जावन 21 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक हांगा मरण आयिल्लें आसा। अशे एक्सिडेंट हांगा खुबशे जाल्यात, ताचेर लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक तर हे जे जंक्शन आसा ते सामके धोक्याचे आसा आनी ते सारके करपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी शिवानी सांगेलकार।